देवीक काकृत पापसाहेब जुआंव पावलो दुसरो अशें म्हणटा, मनशाक फक्त देव काकूत जाय, उदारताचो काकुतीवंत मोग जो मनशाक ताचे अंतस्कायेन वयर काडटा आनी उंच देवाचे पवित्रपणाचे तेंगशेर पावयता. ह्या जाग्यार हेंच आमकां दिसून येता. हांगा तावन भाग्यवंत फावस्तिना वरवीं जेजू क्रिस्ताचो देव काकुतीचो संदेश आमच्या पिडकांक भायर सरलो. हो संदेश स्पश्ट आनी सगल्यांनी समजूंक जाता तसलो. हें जेजूचे काकुतीचें कोणाचें येवंक जाता, तिका पळोवंक जाता, तिचे खाली शांती फाकयता आनी जें भाग्यवंत फावस्तिनान आयकलां तें तुज्या आत्म्याक आयकूंक जाता. भिये नाका, सदांकाल हांव तुज्या सांगाता आसा आनी कोणेय जो नितळ काळजान म्हणूंक जाता, जेजू हांव तुजेर पातयेतां, ताका हुस्क्यान आनी भिरांतीन बुजवण मेळटली. हांव हांगा येतां फिरगोजेचे आनी संवसाराचे हुस्के काकुतीच्या जेजूक दिवंक. तिसऱ्या वराचेर शेकड्यांचेर उबड्यार आसतना म्हजी पेद्रूची जुट्टी जेजूक दिवंक म्हणूंक आनीक एकदां जेजू हांव तुजेर पातयेतां. देव काकुतीची भोक्ती म्हणजे संस्कार न्ही, पूण आपणाकूच दिवप, सोंपयता खाला पट्टिकेन वावर करप. धर्मीक वाटेन भोक्ती म्हळ्यार देवाची सेवा, देवाक जाय तें करप. भोक्ती म्हळ्यार एक निर्णय घेवप आनी उतर दिवप, जें तुजें जिवीत चलयता आनी सगळें तुज्या वावराक दिश्टी पडटा. धर्मा बदला चिंतना, मागणी आनी संवयो ज्यो आमची भोक्ती शिंपतात आनी पडगडटात म्हणजे आमची पूर्ण संस्कारणी देवाक जाता आनी अशें आमी गोवाय जाता तशें खास पवित्रपणान वाडूंक भोक्ती व्हड मोलाची जावन आसा. पवित्र सेवा धर्माच्या गोट्यांत वाटिकांत विश्वसभा शिकयता की गृहस्थी भोक्ती क्रिस्तांव पोरजेक गरजेची, पूण पवित्र सभेचे कायद्या आनी शिस्ती प्रमाणे जावंक जाय. नवो उजवाड हो काकुतीचो भाग्यवंत फावस्तिना ह्या संवसाराक हो संदेश दिता. हो संदेश नव्यान आमकां ती उगडास करता. देव दयाळ आनी बक्षिता तेच भाशेन आमी दयाळ आनी बोगसणेची मनशां जावंक जाय. पूण देव काकुतीचे भोक्तीन हो काकुतीचो संदेश एक नवो उजवाडाचो आकार घेता, खोल अणभव घेवंक आपयता. ताच्या मोगाची खोलाय आमकां उक्ती सांगता. जितलो एक पातकी व्हड आनी तितलो व्हड ताचो अधिकार देव काकुतीक चाकूंक. आनी विस्वास आनी दयाल करण्यो हे भोक्तीचे मुखेल गूण जावन आसात. ही काकुतीची भोक्ती म्हळ्यार पूर्ण संस्कार न्ही काकुतीच्या देवाक. ही भोक्ती म्हळ्यार तुजो निर्णय घेवप, दिनवासनेचे ताचे काकृत मानून घेवप, ताचेर पूर्ण विस्वास दवरप आनी ताचे भाशेन आमी दयाल जावप. हिचे डायरीन आसलेल्या भोक्तीच्यो संवयो आनी पुस्तिकांत आसा ते पवित्र सभा आमकां शिकयता आनी आमकां वेव्हारान घालून सांगता. ही शिकवणेन आमकां जेजूचे खरें शीस करतात. वणटांनी आमी भोक्ती आनी करता आनी पवित्र पुस्तकांतले 2 वळींचें आमचें मन दवरूंक जाय. ही पर्जां म्हाका वणटांनी वाकाणटा, पूण तांचें कालीस म्हजें सोशिल्लें पयस आसा. दयाल ती सुभागी, तांकां दया मेळटली. हे 2 वळींतले आमकां देवाची काकूट दिसता. हें चिंतूंक विचित्र की आमी भिरांतीन जिवंक शकतात. देवाची काकूट आमकां पूर्णपणी मेळटा ती आमकां वळखूंक जाय. ते फारीजू भोक्तीन धर्माचे मागणी चाली करताले, पूण भिरांतीन जियेताले. तांकां देवाचो खरो अणभव नाशिल्लो. तांणी सगळ्यान योद्न भेटयले, मागणी केली, देवाक उपास केले, पूण तांचे कांय बदल जावंक ना. तांचे काळीज निबर आसलें, पूण तांचे देवाचो संबंद नाशिल्लो. तांची खुशी केली ना आनी तांणी जेजूक तयारी केली ना. जेन्ना आमी काकुतीचे चित्रां पळयतात आनी 3 वरांचे मागणें करतात, तेस करतात, हें सगळें करून पवित्र सभेच्या जिवितांत आमी लागीं आयल्या. आनी तुवें जेजूक तुका बदलूंक जाय आनी ह्यो काकुतीच्यो संवयो तुज्या जिवितांत आपणावंक जाय. हांव चड आनी चड दयाळ जालां वा हांव फक्त वोटांनीचो मनीस जालां. सोम्याची काकूट मागूंक, ताचे काकुतीचेर विस्वास दवरूंक आनी ताचे भाशेन दयाळ जावंक आमकां प्रयत्न करूंक चड गरजेचें. दयाल ती सुभागी, तांकां दया मेळटली म्हणजे तांचे सदांच देव तांकां पावतलो. हो आमचो बरवचो परतू वाचून हे पुस्तिकांतल्यान आमी मागणी आनी
चिंतना आनी संवयो आमच्यो जिविताच्यो वांटो करुया. आमी देवाचेर विस्वास दवरुया, कित्याक ताच्या काकुतीच्या मोगान जिवंक आमी जेजूची यादन्या. मनशां मुखार तुमचो उजवाड पडजून दी. ती पाळून तुमच्यो बऱ्यो कोन्यो पळोवन सगळींच्या बागपाक लोक वाखाणणी दितलो. काकुतीचे शीस भाग्यवंत फॉस्तिना एक गरीब धार्मीक गोरेब्यांत ऑगस्टाचे 25 1905 पोलंड देशांत जल्मली. हेलन कोलास्का ह्या तिचें नांव. 10 भुरग्यांतली तिसरी ती. भुरग्यांचपणी ती मागण्यान शिस्तीन खालतीकायेन आनी गरिबाचे सेवेंत आपलें जिवीत दिलें. तिणें एका दिसा कोश्टांतल्यान जेजूक पळयलो आनी ती मात जावन कॉन्व्हेंटांत भितर सरली. ऑगस्टाचे पयले 1925 वर्सा काकुतीचे माये हे संस्थेन ती भितर सरली आनी मात फॉस्तिना भोव पवित्र संस्कारची हें नांव तिणें घेतलें. 13 वर्सां क्राको, प्लोक आनीक विल्न्यूस ह्या गांवांनी कॉन्व्हेंटांत तिणें खूब वावर केलो. आनीक मागीर तिचे गिरेस्त ओतमीक भितरले जिविताक भायर दिसूंक नासलें. तिणें व्हडले उर्बेन आनी विस्वासपणान वावर केलो. कायदे पाळले. सदांच नियानीत, शांतीपणान जिवाळ, दयाळ आनी आशावीण ती आसली. जोरूय तिचें जिवीत सादें आनी सदांचें जिवीत आसलें तरूय ती देवाचे व्हड जिवितांत भितर लिपलोली. तिचें ओतमीक जिवीत जावन आसलें पवित्र पुस्तकांतलें आनी दिसाच्या वावरांत देवाची काकूट नियाळताली आनी अणभवताली आनी सुपूर्णायेन ती भोगूंक पावताली आपल्या जिवितान आनी पेल्याचो आदार करून. ती पवित्र सोबेक विश्वासी आसली आनी तातूंत आपले कार्याक ती कितें तें जाणो जावंक आसली. देवा बरोबर पातक्याच्या सुटकाक पासत ती मागणें करताली. जेजू कुशेक पाळो दिवंक आनी आपले गुरू भाशेन तिणें आपलें जिवीत पातक्यां पासत भेटयलें आनी तिचे ओतमीक जिवितान मिसा बेटेन आनी मारयेच्या खोल मोगान ती भरलोली आसली. सोमभावार्थी देणी, प्रोकासनी, दिसनी लिपून आसलोलें तिचें देवाचे गावे, देवाचे कोश्टांचे वांटो एकाच बरोबर 2 जाग्यार आसप, मनाचे ओतमे वाचप, बाकीत करप आनी भोव विशेक देणे, ओतमीक गुंडार लग्न, मिस्टिकल मॅरेज हे तिचे कॉन्व्हेंटांतलें जिवीत जावन आसलें. देवा सर्गीचे माये, बोडवे, बागीवंत, पिरगुतले ओतमे, सगळे सर्गीचे दोळबार हे संवसारा भाशेन ती पळयताली. आमच्या सोम्यान आनी काकुतीचे शीस म्हूण तिका संवसारांत संदेश दिवंक तिका आपली चितनीस केली. तिचो वावर 3 भागांचो आसलो. जशें पवित्र पुस्तकान उक्तें केलां, देवाची काकूट एका मनशाक उक्ती आसा ती सोत संवसाराक आनी पवित्र सोबेक उगडास करूंक. जशें हें पुस्तकान आसा तशें नवे तरेन सगळे संवसाराक आनी भोव करून पातक्यांक देवाची काकूट मागून घेवंक. आनी तिसरी देख घेवन काकुतीचे जोमे जोडून हाडून सगळ्या संवसाराक काकूट मागूंक आनी जाता ते भाशेन दयाल कन्यो करूंक. ह्यो सगळो आपलो वावर तिणें काकुटसारा आनी ओतमीक गुरू घाला. पाद्र मायकल सोपोको ह्या उपरांत सोम्यान तिका खास सांगात दिलो आनी तिणें आपल्या दोनिकेंत बरयलोलें आसा तातूंतल्यो सगल्यो देवाच्यो येवजण्यो आनी विस्वासीपणी बरयल्यो. शेकी तिका TB जाली आनी ती खूब कश्टवली आनी ती मागीर सोंपली. डिवायन मर्सी देवी काकूट ह्या मंदिरान क्राको हांगा ती पुरली आनी तिची कूड आजून आसा. 1938 ह्या वर्सा आदीं लेगून देवी काकुतीची तिची भोक्ती जशें तिचे दोनिकेंत बरयलोलें आसा तशेंच मागीर वर्साच्या वर्सा तें आख्या संवसाराक कळोन आयलें. पयलें विश्व झूज जालें तेन्ना हो मेसेज अमेरिकेंत पसून पावलो. देवाचे काकुती सगलो लोक उलो मारूंक लागलो. 1941 वर्सा ती भोक्ती पाद्र जोझफ जाबेबॉस्की पोलंडचो जो निश्कळूंक संपलोले मारयेचे संस्थेचो पाद्री आशिल्लो ताणें ती अमेरिकेक हाडली. ही भोक्ती वरवीं व्हड करपा मेळटा आनी भोव कडून दुबावलो पडटा त्या लोकांक एक विस्वासाचो आनी शांतीचो संदेश मेळटा. ताणें सोपूत घेतलो जोर आपूण सुरक्षीत अमेरिकेक पावलो जाल्यार तो थंयसरूय ही भोक्ती परगट करतलो. एक ओचोऱ्याची गजाल म्हळ्यार पोलंड तावन लुथेनिया मार्गार
रशिया, सायबेरिया, व्लादिवोस्तोक, जापान तावन सारकून तो मागीर अखेरेक अमेरिकेन पावलो. आपलो सोपूत राखून मिचिगन आनी कॅलिकट हांगा सरल्यो फेलिशियन माद्रेचो आदार घेवन ही काकुतीचो संदेश ताणें अमेरिकेक पोरगोटलो. ताचे संदेशाचे मागीर पाद्री आदार करूंक ताका मागीर फादर वॉल्टर पेलिस्की MIC 1944 वर्सा मर्सी ऑफ गॉड एपोस्टोलेट व देवाचे काकुतीचो वावर हो जल्म ईडन हिल्स, स्टॉकब्रिज, MA हांगा घडलो. हांगा आतां नॅशनल श्रायन ऑफ डिवायन मर्सी आनी मेरियन हेल्पर्स सेंटर ह्यो 2 ओल्ड इमारत्यो आसात आनी थिंगा खूब वावर चलता. ही पोक्ती आनी संदेश पोरगोट करपाचो, पुस्तिकां वाटपाचो आनी हेर वावर बरे भाशेन चलता. 1958 आनी 1959 वर्सा तिणें बाकीत केलोले ह्या भोक्तीचे बंदी येतली म्हूण तें खरें जावंक पावलें. पाप सायबाक चुकीच्यो आनी गोंडोल्याच्यो दैनिकेंतली बरोवपाक कोणें तरी धाडली. सोत कळो नासलें तांणी ती भोक्ती आनी संदेश प्रमाणें बंदी हाडली आनी ह्या बंदी हाडल्या वेळार मेरियन्स व मेरियनाच्या पाद्रींनी ती भोक्ती पाप सायबा खालती रावन पवित्र पुस्तकाचेर आदारून सेवादोर मान पवित्र सोबेच्या शिकवणेन विस्वाशी रावन मेरियनचे दिसणी फातिमा गांवांतली हाचेर आदारून ही काकूट परतून उक्तावपी केली. ही भोक्ती 1978 ह्या वर्सा बंदी जाल्ली. कार्डिनल कॅरोल वोटिवा जो आर्च बिशप आशिल्लो क्राकोचो हाणें ही पूर्ण काडून उडयली. ताचे वरवीं इन्फॉर्मेटीव प्रोसेस तिचे जिवीत जाणा जावपाचो वावर सुरू केलो आनी 1965 वर्सा हो वावर सुरू जालो. थंयसर येस मेळून मागीर तिचे बागिवंतपणाचो मार्ग 1968 वर्सा सुरू जालो. एका नव्या कायद्यान नोटिफिकेशना वर्सा 1978 सेक्रेड कॉंग्रिगेशन फॉर डॉक्ट्रिन ऑफ फेथ व देवीक संस्था भावार्थ परगोटणेची तांणी तपासणी करून ही बंदी परतिली आनी काडून उडयली. आनी कार्डिनल कॅरोल वोटिवा जो पाप जुआंव दुसरो आसलो अमेरिकेनूय ही बंदी काडून प्रयत्न सुरू जाले आनी मागीर जुलय 12 1979 वर्सा थंयची ती बंदी काडून उडयली आनी मेरियन्स व मारयेचे पाद्रींनी हो वावर परतून सुरू केलो आनी आतां तो नेटान चलता. जुआंव पावलो दुसरो 1981 वर्सा ही गवळीची ती रिच इन मर्सी दोयालेन गिरेस्त भायर काडली आनी क्रिस्त काकुतीची उपकार थाव नासलेली काकुतीची जोर क्रिस्ताचे येण्याचो कार्यक्रम काकुतीचो तो ताचे पोरजेचो आनी फिरगोजेचो मुखेल संदेश जावंक पावलो. ही पुराय चीट पाप सायबान स्पश्ट करून बोव करून हे आधुनीक काळाक पवित्र सोबेक अधिकार आनी कार्य आसा आनी पोरजेक आनी सगळ्या संवसाराक ही काकुतीची संदेश परगोट करपाचो वावर सुरू जालो. काकूत म्हणजे विश्व वावर हे इटली देशांत श्रायन ऑफ मर्सिफूल लव्ह काकुतीचो मोग कोलेवालेंजा महामंदिरांत ताणें म्हणलें. भोक्तीवंत 18 एप्रील 1993 वर्सा रोमा शारां भागिवंत पेद्रूच्या आंगण्यान तिका भोक्तीवंत केली आनी तो दीस आसलो पास्का उपरांत पयलो आयतार ज्या दिसा सोम्यान काकुतीची परब करूंक तिका मागणी केल्ली. ती बंदी आतां काडली आनी मागीर तिका तो 1965 वर्सा क्राको पोलंड हांगा आर्च बिशप जालोलो. ताच्या प्रवचनान पाप सायबान म्हणलें, हांव तुका नोमान कोता मावत फॉस्तिना, आयज सावन पवित्र सभा तुका भोक्तीपण वंत म्हूण पाचारता. ओ फॉस्तिना, कितले कुरपेचे जिवीत तुजे केरी तूं गोरीब आनी सादी धू पोलंडाची परजेची क्रिस्तांव विचून काडलोली परगोट करूंक संदेश देवी काकुतीचो गूट तूं जियेली आनी कोश्टांची तुजें ल्हान जिवीत जियेली. माद फॉस्तिनान अशें म्हणलां, म्हाका खात्री आसा म्हज्या मोन्ना म्हजो वावर सोंपना पूण सुरू जातलो. आपले दैनिकेंत तें तिणें बरयलें. अशें आतां घडोवन येता. हे शेकडे जी देवाची गुणां ह्या संवसारान आधुनीक काळांत तरी आमकां शांती आनी भिरांत फुडो करपाची जी आमकां परवांसो दिता ती देव काकुतीची जाणवाय. जर संवसारान आसरो आनी उजवाडाचो बरवंसो आमकां मेळटा, भावार्थाच्या पूर्णपणाची समजणी आमकां घेवंक मेळटा.
30 एप्रिल 2000 वर्सा पाप साहेब जुआंव पावलो दुसऱ्या तिका बागिवंत म्हूण आल्ताराचो मान दिलो आनी क्रिस्त जयंतीच्या उत्सवाचे पयले बागिवंत म्हूण पाचारले. आनी हेवूय पास्का उपरांत पयल्या आयतारा काकुतीचो आयतार ह्या आयताराक घडलोलो. त्या आयतारा तिका आल्ताराचो मान दिलो. आपल्या प्रवचना पाप साहेबान सांगलें की आयज फुडें दवरता बागिवंत फॉस्तिनाचें जिवीत जें आमकां गोवाय आसा पवित्र सोबेक आनी आत्म्याच्या काळजाक देखून आयज हांव संतोसतां. देवाच्या आशिर्वाद हे खालती दुयेचें जिवीत शेकड्या गुठलोलें आसलें. खरेंच क्रिस्तांव व काकुतीचो संदेश दोनूय विश्व झुजांक मोदें तिका दिलो. जाणी ही झुजाची भिरांकूळ कोश्ट पळयले. जाणें जातोली ह्या वेळार ती काकुतीची कितली गरजेची आसली. जेजू मात फॉन्तिनासा जोर मनीस विश्वासान म्हजी काकुतीची सोशी येना ताका शांती आसची ना. येता त्या वर्सांनी आमकां रावंक जाय आमी नोको, पूण देवाचे काकुतीचो उजवाड सोम्या वरवीं माद्र फॉस्तिना आमचे सगल्यांचेर आमकां दिवन आयलो. माद्र फॉस्तिना बागिवंतपणान एक खास जाणवाय आसा. हे समर्पणे वरवीं आयज हांव हो संदेश नव्या शेकड्यांक दितां. काकुतीच्या पाप साहेबा भाशेन आमी हो काकुतीचो संदेश नव्या पिळगेक दिवया. आख्खी पवित्र पुस्तकीचो एकूच संदेश म्हळ्यार देवाची काकूत भरलेलो मोग. हो मुखेल संदेश काकुतीत आनी कुरपेन भरलेलो सत करून ताचो राग चडना तसलो सदांच मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो आमचो देव. पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरें आपले गवळी चितिरीचीन मसीन बरयलां की इस्रायलाच्या इतिहासान जेन्ना ताचेर ओतृश्ट आयली आनी आपले पातक ती वळखतात ती आपल्या काकुतीच्या देवाक उलो मारता आनी आपणाकूच ताचेर स्वाधीन करतात. पवित्र पुस्तकांत देवाचे काकुतीचो मोग आमी अणभवया. बागिवंत जुआंव सांगतात देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो ताणें आपल्या एकल्याच पुताक धाडून जो ताचेर विश्वास दवरता ताचो नाश जायना जावन पूण ताका सासणीक जिवीत जोडूंक दिवंक. हे देव काकुतीचें आमकां दाखयता की भोग करून देवाचे पुतान कुर्साचेर आपलें जिवीत दिवन आमकां पातकी आसतना आमचे बरोबर सदांच रावंक आनी आमकां सासणाचे जिविताचो बोरवासो दिवंक आनी मोहिमेन पुनर्जिवन तो जालो. ह्याच पासत आमच्या बोडान म्हणूंक जाता की जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाकाणी ताचे व्हड काकुतीन जेजू पुनर्जिवनपणांत आनी जिव्या बोरवाशान नव्या आमकां जल्मयली आनी तशेंच अविनाशी निश्कळंक आनी केन्नाच काबार जायना तसली आमकां दायज स्वर्गांत दवरला. फिरगोजेच्या परंपरेत देवाचे काकुतीचो मोग आमकां परतून पवित्र पुस्तकांत दिसून येता. आमच्या पवित्र सोबेच्या बोड बागिवंत आगोस्तीन आनी बागिवंत तोमस शिकयता की देव आनी मनशाच्या संबंदार काकूत हो देवाचो उत्तम गुण. जेजून बागिवंत फॉस्तिनाक सांगलां आनी पाप साहेब दुसरो आपले चिटीन तेंच आमकां सांगता की देवाची काकूत म्हणजे कितें. देवाचे स्वयंभूच तें म्हणल्यार मोग अनंत सासनाचो आपणाकूच खाली करता तसलो मोग बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो. काकूत जावन आसा आकार देवाच्या मोगाचें आनी आपल्या रोचणाराचें. देवीक काकूत जावन आसा काकुतीचो मोग व दुसऱ्याचे गरजाक पावता तो दूरदोशा मिटयता. आमची पातकां आनी अस्कोताय ओळखून देव आपली काकूत आमचे वटावूंक सदांच तयार आसा. पाद्री जॉर्ज कोसिकी CSB आपल्या पुस्तकान म्हणटा नाव इज द टायम फॉर मर्सी. काकूत जावन नासा मोग देवाचो जो मोगूच तो आमचो मोग करता. हो ताचो मोग कुर्साचेर जेजून आमकां दिसून येता. ताच्या रोगतान आनी उदकान जिविताची जोर कशी व्हांवली. ही काकूत आमकां फिरगोजीच्या मागण्यान मिसाचे भेटीन आयकूंक येता. सोम्यान काकूत कोर म्हणटात आनी हें उतर किरिये लेजोन क्रिस्ते लेजोन किरिये लेजोन ही म्हणून आमी देवाची काकूट भकाणटात. सोम्या काकूत कोर. सोम्या आमचेर मोग वोटोय आनी तुकाच आमचेर वोटोय म्हूण आमी सांगता. ह्याच बागिवंत फास्तिनान दैनिकेन मेळटा. जेजून तिका म्हणलें हांव मोग आनी काकूत मनशाक आनी चड करून पातक्यां पासत म्हजें कालीस काकुतीन भरलोलें वोडटा आनी ताचे पासत म्हज्या काळजांतली काकुतीची जोर कशी म्हजें रोगत आनी उदक व्हांवता. जोरी तुमची पातकां तांबडी लाल तोरी म्हजे सोशी येवंक ती कोणाकूच भिरांत दिसूंक नाये. म्हजी काकूच तुमची आनी सगल्या संवसाराची पातकां म्हूण भोडली. हांवें म्हजें पवित्र कालीस भायल्यान विडूंक दिलें आनी काकुतीची जोर उक्ती केली. विस्वासान येयात आनी हे जोरींतली कुरपा घेयात.
ABC काकुतीची. A म्हणजे ask for mercy, B म्हणजे be merciful to others, and C म्हणजे completely trust in Jesus. A म्हणजे माग ताची कृपा, मागणे करून आणि ताचेशी आयकलेली देवाक जाय. परतून मागण्यांतल्यान आमच्या पातकांचे बोगसणे मागूंक आणि ताची काकूत आमचेर आनी सगल्या संवसाराचेर वतय म्हूण आमी मागूंक जाय. बी म्हणजे बी मर्सिफूल टू अदर्स म्हणजे दुसऱ्यांक काकूत दी. आमचेर काकूत घेतल्या उपरांत ती दुसऱ्यांक वाटयली देवाक जाय. जसो देव आमचो मोग करता आनी बक्षिता आमकां तेच परी आमी तशेंच करूंक जाय. सी म्हणजे कंप्लिटली ट्रस्ट इन जीजस म्हणजे ताचेर विस्वास दवरप चड गरजेचें. जसो आमचो विस्वास तशी ताची काकूत. चड आमचो विस्वास व्हडली ताची काकूत. ताची काकूत माग. देवान आमकां फुकट रचल्यात आनी फुकट ताची काकूत आमी मागूंक जाय. तो आमचे जबरदस्ती काकूत बतयतो ना आनी पातकांतली भायर सरूंक ताचे सोशी येतल्यात आनी मागतल्यात म्हूण तो रावता. मागात आनी तुमकां मेळटलें, कित्याक जो मागता ताका मेळटा. पवित्र पुस्तकां स्रोतान हें आमकां मेळटा. अब्राहम आनी मोजेस देवा लागीं मागणें करून मेळोवन घेतात. जो इश्ट उंडो मागूंक मैदानार रातचो येता आनी नीट मेलोना ती नितीदार हाच्या दारार नीट मेलोसोर मारीत रावता. काना गांवचे ओस्तोरी आपले दुवे वेळो देंवचार काड म्हूण जेजू लागीं परतून मागता आनी आमची आवय मारिया काना गांवांत उदकाचो सोरो करून मागता. तोच भशेन आमी देवा लागीं काकूत मागूंक जाय. पाप साहेब जावं पावलो दुसरो हे भाशेन ह्या संवसारा पासत मागूंक सांगता. भोव करून ह्या उत्कृश्ट काळांत पवित्र सोबेन संवसारा पासत प्रार्थना करिनासतना रावंक जायना. देवाची काकूत व्हड्या बोब मारूंक मागणें करून तिका अधिकार आनी कायदो आसा. जेजून बागेवन फसतना आपल्या कोश्टां वरवीं काकूत मागूंक 3 वाटो शिकयल्यो. पयलो काकुतीचो तेस, दुसरो नोवेन आनी तिसरो 3 वरांचे काकुतीचे मागणें. आमी तशेंच सगलो वावर एका दिसाचो काकुतीन हाडून दीस भर मागणें करूंक सांगलां. तिचे वरवीं जेजून आपली काकूत मागूंक आमकां उलो करता. जी म्हजे काकुतीक उलो मारता ती म्हाका संतोश हाडटात. हांव तांकां मागलोलें भायर सुबां कुरपा दितां. जोर एक व्हड पातकी म्हजे काकुतीक उलो मारीत जाल्यार म्हजे ताका ख्यास लावंक जायना. काकूत माग भिक्षा परी सगल्या संवसाराक. जाणें म्हजे लागीं काकूत मागल्या तो केन्नाच निराशी जावंक ना. दुसऱ्या सवें दोयाल जावं. काकूत जावन आसा मोग जो पेल्याचो उत्कृश्टां काडून उडयता, टेकोवणी बुजवण बोगसणें आनी दूख पयस करता. आपलो मोग घेवंक देव आमकां आपयता आनी तो मोग मनशाक वाटूंक आमकां हुकूम घालता. हांव तुमकां एक नवी आज्ञा दिता. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो करचो. जसो तुमचो स्वर्गीचो बाप दोयाल तशी तुमी दोयाल जावची. ज्या मापान तुमी दुसऱ्याक दिता त्याच मापान बाप तुमकां दितलो. दोयाल ती सुभागी तांकां दोया मेळटली. जशी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. पेल्याक दोया दाखयता ना तांकां देवूय दोया दाखयचो ना. ह्यो वेपारी बरो सोमारितन गिरेस्त मनीस आनी लाजरेत बक्षिना जालो तो चाकर हे सगळे स्पश्ट करता. जर आमी दोयाल जायनात आमचे दोयाल मेळची ना आनी ह्याच प्रमाणे आमची जोडटी जातली. हांव भुकेलोलो आनी तुमी म्हाका जेवण दिवंक ना. जेजू सोबार पावटी काकुतीच्यो कोणयो वयर बागेवन फसतना सांगता. जर तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हाका तुमच्यो दोयाल कोणयो जाय. तुमच्या पेल्याक सदांच आनी सगल्या वेळार दोया कर. दोया करिनासतना रावनाका, निबां दिनाका. तुजे लागीं व्हड भावार्थ आसत पूण कोणयो नात जाल्यार भावा तुजो फायदो ना. जर कोणूय तुजो दोयार करिना म्हजे जोडटे दिसा ताका दोया मेळची ना. जशें आमच्या दोयाल दाखोवंक जाय आमच्या कोन्यान उतरान मागण्यान आनी कुडीच्यो तश्योच आत्म्याच्यो दोयाल कोणयो करून आनी दिसा दीस संवसाराचे दोशेक पावलोल्या निराशी जावचे परस संवसाराक आशिर्वाद दिवंक देवाची काकूत मागून ताका पेकोवणी हाडूंक आमी वावरूंक जाय. जेजूचेर आमी विस्वास दवरूंक जाय. जर आमी जोरी सोशी वेतात जाल्यार जशें आमचें आयदन तशेंच आमचें उदक घालतलें आमी. जितलें व्हड आमचें आयदन तितलें चड आमचें उदक. तशें देवाची काकुती सवें. सोमी बागी येवन फौस्तिनाक सांगता. तुमचें काली जोर उदक ताची काकूत आनी आयदन आमचो विस्वास. हांवें म्हजे कालीस काकुतीचे जोर कशी उक्तें केलां. मनशाक तातूंतलें पिवंक दी. व्हडा विस्वासान तांणी हे काकुतीच्या दोरयान येवंक दी आनी काकुतसाराचे शिपायांच्या बालयान ती काकुतीची जोड लांब आनी रूंद उक्ती केल्या. सगल्यांक ती जोरीशी येवंक दी.
म्हजे काकुतीची जोरी येवंक हांव मनशाक एक आयदन करतां. तें आयदन जावन आसा म्हजें चित्र आनी जेजू हांव पातयतां ही म्हजी निश्ट कळोवंक नाशिल्लीं उतरां. हें आयदन विस्वास घेवनूच म्हजे कुरपेचें उदक काडूंक जाता. तो एकलोच आमच्या विस्वासाचो बोरवोसो. हांव केन्नाच कोणती बरी कालीज पयस करिना. सर्ग आनी संवसार काबार जायच पूण म्हजी काकूत विस्वास दवरतल्या मनशाक ना जावची ना. आनी न्हयच ती काकुतीचे सोतमानतात पूण ती काकूत जियेतात. आमच्या पातकांचें बोगसणें तशेंच बोगसणें चुकलोल्यांक मन आनी जिवीत बदलूंक देवाशी जिव्या भावार्थान आमी परत येतात. आदांच्या विस्वास दवरलो ना, देवाचो जागो जिवंक चिंतलां. विस्वास म्हणजे देवाक तुज्या जिविताचो अधिकार दिवप. तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं अशें जावंक दिवप. दुखान कश्टान जेजू भाशेन म्हजी कुशी न्हय पूण तुजी कुशी जावं दी देवाची कुशी करप. हांव मोग आनी काकूत कोणूय म्हजे सोशी विस्वासान येता ताका हांव सुबाम कुरपेन भरतां आनी ही कृपा दवरूंक जायनासता तो दुसऱ्यांक पळजोळ दिता.